शेनवारा सकाळी फोंड्या तिस्कार वकलाच्या दुकानाक उजो लागलो. विजेचो दाब वाडून शॉर्ट सर्किट जालो, देखून हो उजो लागलो आसूं असो मुळावो अदमास आसा. ह्या घडणुकेची म्हायती उजो पालोवपी दळाक मेळ्ळ्या उपरांत उजो पालोवपी दळाच्या जवानांनी उजो आटपात हाडलो. 9 जावन 36 मिनटांचेर आमकां फोंड्यां तिस्कार रावंड बिल्डींग हें एका शॉपाक उजो लागला म्हणून कॉल आयलें. रोखडेच आमी भायर सरले आनी हांगासर घटनास्थळाचेर पावतकच आमकां कळ्ळें की सामको भितर धुंगर भरला आनी ताका लागून भितर वचप शक्य नाशिल्लें. देखून आमी रोखडेच बी एच एट घालून भितर गेले. भितर वचून पळयत जाल्यार शॉर्ट सर्क्यूट जाला आनी शॉर्ट सर्क्यूट जावन एसीचो जो सकयलो भाग आसा ताका उजो पेटला. म्हणटकच थंयच्यान वयर वयल्या फर्स्ट फ्लोराचेर वचून, थंयच्यान वयर फर्स्ट फ्लोरा वयल्यान विंडोंतल्यान धुंवर भायर सरतालो. देखून आमी रोखडोच ब्लोवर स्टार्ट मारलो आनी ब्लोवर स्टार्ट मारून पयलीं आमी सगळो धुंवर भायर काडलो आनी ताच्या उपरांत आमी भितर वयर वचून पळयलें आनी ताच्या उपरांत पयलीं CO2 extinguisher use करून मागीरच आमी उदक मारून वयलो जो उजो आसा तो आतां कंप्लीट पालयल्लो आसा. आनी फुल्ली सायडीन सगळ्याक शॉपां आशिल्लीं, सगळीं शॉपां आमी सद्या शॉप सेव केल्लीं आसा, हय. हे कितें? हे जे आसा ते वकलांचे शॉप, वकलां तयार करता थंयसर. सो मिरर बिरर खूब आसा भितर. हे कितें हाय वोल्टेज जावन हें जालें म्हणटा? कसो एक्झॅक्ट उजो लागलो तें कळना, पूण तेंच्या म्हणण्या प्रमाण शॉर्ट सर्किट जाला आसूं येता, कित्याक इलेक्ट्रिसिटीचे पर्सनल हांगा पाविल्ले आसा, ते म्हणटा चड करून शॉर्ट सर्किट जाला आसूं येता.